कामध्ये आसोलना विन्सेंट वाज आणि मोसेलिन मिनेजी सांची ट्रिब्यूट प्रोग्राम आम्ही व म्युझिकल शो घडून हाडलो आणि तुम्ही बरे भाशेन तो पळयलो आणि बरी उर्बा दिली, ताळयो मारल्यो, आसोन मजीन आम्ही सांज सारली आणि शेवटाक जशें म्हाकाय मातशें माचयेर हाडून भेंडालो परवानगी बाय आपलोनान दिली ते पासत आणि हो फूल प्रोग्राम बरे भाशेन तुवें होस्ट केलो आणि बरे भाशेन जायती बरी बुद्धी वापरून तुवें हो प्रोग्राम होस्ट केल्ले खातीर हांव तुका काळजाची खोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचे म्युझिशियन बाब नॉर्मन, सेनोन, सेनी, जॉन, सेन्यो आणि तुमकां बरें म्युझिक दिवन तुमची उर्बा आनीक आनीक वाडयली. ताका लागून आनीक एक पावट हांव सगळे म्युझिशियनांक तुमच्या नांवान आनी टॅगाच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचे आर्टिस्ट तुमी पळयला सिनियर आर्टिस्ट आशिल्ले, बाय प्लातिल्ला आशिल्ले, सगळ्यांहून सिनियर आशिल्ले, बाब विलमिक्स आशिल्लो, बाब मार्कुस बाज आशिल्लो, बाय शॅरन आशिल्ले, मागीर मायकल डी सिल्वा आशिल्लो, मार्कोस एडविन डिकोस्टा आशिल्लो जो दुबयसान स्पेशली आसा हांगासर गोंयांत. ताणें आमकां बरी कातारां म्हणून उर्बा दिली. तांकां सगळे आनीकूय सगळे जे आर्टिस्ट आशिल्लीं, दोन भुरगीं आशिल्लीं, ताका म्हजे काळजाचे खोलायकतान तियात्र अकादमी ऑफ गोवा आनी गोंयच्या सरकाराच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक आनी प्रिंट मिडिया आशिल्ले तांचेय हांव उपकार आठयता, तांकांय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी चड देव बरें करूं म्हणटा जी तुमी हांगासर सगळीं बरे भाशेन 5 सावन आतां 7:30 आनी आमचे टॅगाचे सगळ्या मेंबराक म्हजो वायस प्रेसिडेंट आसा बाब मार्कुस गोन्साल्वीस, म्हजी सांगाती आसा आपलो नॉर्मन, सायमन आसा, आंतोनी आसा, आदलो वायस प्रेसिडेंट तियात्र अकादमीचो आनी आतांचो प्रेसिडेंट बाब विलियम आवितो हांगासर आनी हे सगळे म्हजे मेंबर. तुमी तर तुमचो सपोर्ट दिलो जाल्यार आमकां आनीकूय उमेद भोगतली आनी आमी आनीचे तियात्र हांगासर करीत रावतले. हांव निमणे सुवातेर मातशा आमची एक व्हडली चूक जाली. हांव मागता मागीर आपलोना लागीं एक बुके घेवन आमचो ह्या रवींद्र भवनाचो मेंबर सेक्रेटरी हांगासर आसा. आमची कार्यावळ चलतना डिस्टर्ब करिनाका, जायना जावपाक आमी मातशा ती तोखणाय केली. हांव मागता मागीर आपलोना लागीं तुवें वचोन ताका फुलांची बुके दिवपाक. सगळ्यांनी ताका मोठ्यान ताळयो मारच्यो कारण